moment for us that the school, which started in 1936, completes or enters into its 90th year today, and for which we have a small program, essentially to mark the inauguration of the 90 years. And also we are felicitating all the donors who have donated smart boards for the school, so that the new generation of students studying here get the latest technology and the latest techniques by which they are ready for the modern world. So you are a member of the board trust. So any major initiative in upcoming you'll be going to take? Yeah, this year this is going to be a year where we are going to upgrade our infrastructure, which has already started. Our alumni who have come together have met and have decided, and they have great plans for the school to make it completely tech ready and infuse a lot of new infrastructure into the school. Sir, any message from your side for the students in regards to higher studies? The students have to be more focused, keep less exposure to mobile. That is the only thing that I would say, because up till 12th standard, these are important years, and therefore students should refrain from using mobile phones as much as possible and concentrate and focus on studies. पिपल्स हे एक अशें संस्थान ज्याने आतां 90व्या वर्सा पदार्पण केलां. आमच्या ह्या पिपल्स एज्युकेशनल ट्रस्ट आसा ताज्या अंडर प्री प्रायमरी, प्रायमरी, सेकंड्री, हायर सेकंड्री तशेंच SFAL म्हणजे स्कूल फॉर अप्रोप्रिएट लर्निंग ही सगळीं सेक्शनां आसात. आमचे जे विश्वस्त आसात ट्रस्टी, मॅनेजींग ट्रस्टी श्री राहुल देशपांडे सर हांच्या गायडन्साच्या अंडर आमी खूब बरें काम करता आनी हाजो म्हाका खूब गर्व आसा. आनी ह्या 90व्या वर्सा आमी खुबशे कार्यक्रम आंखल्यात. तांच्या गायडन्साचेर आमी ते अख्खे वर्सभर राबयतली. Ma'am, how many years has been to you are providing services over here? हे म्हणजे 29th इयर, 28 years ऑफ टीचर ग्रेड 1 इन द हायर सेकंडरी. हांव इंग्लीश आनी सायकॉलॉजी शिकयतालें आनी ह्या वर्सा हांवें प्रिंसिपलाचो चार्ज घेतला. आनी ह्या स्कुला बद्दल म्हाका खूब आपुलकाय आसा. आमचे जे स्कुलाचे फावंडर आशिल्ले प्रोफेसर मंगेश सुलकर, तशेंच आमचे फावंडर हायर सेकंडरीचे डॉक्टर जगदीश सुलकर, दोगांयची सासाय आसा ह्या जागेर. आनी ताका लागून ह्या जागेर प्रत्येक भुरग्याक शिक्षणा बरोबर एक उबदार वातावरण मेळटा. मॅडम, तुमच्या स्कुलाच्या स्टुडंट्सांनी खुबशे अचिवमेंट केल्ले आहा स्पोर्ट्सान म्हणा इतर एक्टिविटीजान. म्हाका तुमकां विचारचें दिसता, आयच्या दिसाचे स्टुडंट हायर स्टडीजांक वचोंक पळयतात तांकां तुमचो मॅसेज कितें आसतलो? जी भुरगीं आमचे कडेन प्री प्रायमरीच्यान आसात तांची हांगा ऑलमोस्ट 14 वर्सां आयुश्याची वता. आनी त्या 14 वर्सांनी तांकां फक्त शिक्षणूच न्हय तर बाकीचे सगळ्या तरेचे टॅलंट एक्सपोजर हांगा मेळटा. आमच्या सरांनी एक्टिविटी डे म्हणून एक खाशेली कार्यक्रम आंखयल्लो आसा. तर प्रत्येक भुरग्याक वर्सांतल्यान 3 तरी मिनिमम एक्टिविटी शिकपाक मेळटा अंडर प्रॉपर एक्सपर्टीज. तशेंच करियर गायडन्स, करियर अवेरनस हें वर्सभर चालू आसता. ताका लागून आमच्या भुरग्यांक सगळे एंट्रन्स एग्जामा बद्दल, फक्त सायन्सीच्यो एंट्रन्स एग्जाम्स न्हय तर समथींग लायक CUET ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची जी एग्जाम जाता तातूंतल्यान सुद्दां खुबशीं आमची भुरगीं एक्सेल करून दिल्ली युनिवर्सिटीन, नालंदा युनिवर्सिटीन आमची भुरगीं शिकतात. आनी हाजें म्हाका खूब सांगपाक हें बरें दिसता. तशेंच म्हाका लोकांक सांगपाचें आसा की ही जागृताय, ही अवेरनस जावप सामकी इम्पॉर्टंट. जें एटलिस्ट खबर आसूंक जाय अशें वातावरण आमी निर्माण करता.